दिसता ते वयर येणार वयताना काडूया ना जाल्यार वत मातशें कमी आसतलें. ओके 6000 गोरवां जागो पावना म्हणून अजून सुद्धा हे लोक शेड बांदीत आसा. बरी गजाल आसा. मनजातीचो उपयोग बऱ्या रितीने सगळें काम चालू आसा. गोमंतक काव सेंटर हे शिकेरी पळया तुमी कितें सारें करतात काय लेबर घातल्या तेंच्यांनी. हय हे जे आसा न्हू हे आमचो वड आसा. ह्या वडाचे एक पान म्हणजे आमी 1 रुपया म्हणटा. जे जमनीर पडलें 1 रुपया धरती मातेक मेळ्ळो. अच्छा असो हें धन जें आसा तें धन जळोवपाक जायना. एरवी पानां पडलेली लोक जळोवन उडयता. ती न जळयता जर ती परत धरती मातेक जर दिली जाल्यार धरती माता परत आमकां तेका साऱ्यान रुपांतर करून आमकां ती परत दिता. ओके आता तुम्ही ते हांगासरली पानां काढून तेवटेन घालता. ही सगळी झाडू मारून जी पानां काढून रास घातलेली ती आतां काढून आमी थंय एक केज केली. ते केजीन ते घातले. जमनीन घालूंक ना. केजीन घालपाक घातलें कारण कितें ते भिजयत रावले. भिजयत रावन जर तेजेर पाणी घातलें जाल्यार तें दबता डिकम्पोज जाता आनी एक 6 म्हयन्या उपरांत ते बऱ्या पैकी खत जावन आमकां सारें जावन आमकां मेळटा. हे आतां हे काम करता ते सगळें ते सारे खातीर आतां काम करता. की हांगासर हे सगळे हे एकूच अशें म्हणून न्ही चारय वाटेन हेंची 6,500 वयर हेंची जी गोरवां आसा त्या गोरवां खंय खंय दवरल्या थंय थंय न्ही तांकां फेनां बिनाले. ही हांगा 2-3 गोरवां आसा जेणे करून ती आंधळी आसा तांकां दिश्टी पडना अशें म्हणणें आसा तेंचें. अशेंच वता. दोपरांचेर आमी कशें चलता ते पद्दतीन चलता. ते आतां व्हडले जाले. आंधळे असल्या कारणान हे आंधळे ना. ही आंधळे. ही दोगांय आंधळे आनी ते आंधळे. पण हांगासरच भोंवतात. असो असो आवाजाचेर हिरवो चारो एक गुनी म्हणटा ती एक ज्वारी बाजरीचो वयलो शिलको आनी पेलट अशे 3 प्रकारचे खाण एका TMR म्हटलो वयता. हो आमी मिक्स करता. सहजासहजी हांगासर कोण दिना अशे पद्दतीचे खाण. अशे पद्दतीचे खाण जे आहा ते तांकां घालतात. ते सकाळचे अशे घालून दवरतात. मागीर खातले आपले खातली आनी मागीर बसता दवरली करतात. आणि जवारचे तुमकां इजिली मेळना गोंयांत ना. तुमच्या हाडटा हे सगळें भायरसून हाडटा कर्नाटकाचे. ट्रकाचे ट्रक लागता. दिसाक 8.5 लाख रुपया करता. दिसाक फक्त हेजो. आता तो वड पर रिपीट करता एक दिसा 8.5 लाखचे यूज जाता आनी फक्त एक वड कितें कर जाय दिसाचे. आमी दिसाक आमच्या ह्या सगळ्या 6,000 गायी खातीर 8.5 लाख रुपयाचो चारो घालता दिसाक. एका दिसाचो चारो. पण तुमच्याकडे फक्त गायीच ना बैलूय बी आसा. बैल आसा आनी गायी आसा. आनी ताका लागून तुमकां 8 लाखा वयर असो खर्च आसा. म्हणजे पौष्टीक तुमी हे तांकां घालतात. हेज्या व्यतिरिक्त वेगळी गायी आहा तांकां पेणूय घालता. अच्छा पेणूय घालता. जी गाय म्हणजे डिलिव्हरी जाले जांकां हे जाले तांकां तुमी पेण घालता. इतूर पेलट जो आसा पळय तो हे जावन गेलो. इतूर पेलट आसता बरें मिक्स करता न्हू मशिनाचेर. तितूर तो पाणी लागले की मेळटा. एक गायक 2 किलो हे पडटा पेलट. 2 किलो पेलट आणि 10 किलो हो हिरवो हो आणि 5 किलो हे दिसता पळय हे ते म्हणजे प्रोसेस दाखोवंक मेळटलें आमकां. हय हे अशें भितर वयता. आतां बांदकाम केल्लें म्हणजे पावसाचें पाणी तुमी जिरयता. सगळें आमी भितर जिरयता. म्हणजे तुमकां हांगा पयलीं उदकाक लागून खूब प्रॉब्लेम आसलो. आतां तुमकां तें उदक जिरोवन तुमी दवरता खंय इतले जमनीन भितर आनी मागीर जिल्ले कितें बांयक मेळ्ळें आमकां. ओ तशें म्हणटा तुमी. नाजाल्यार ते कशें आतां व्हांवून वयता न्हू पाणी जिराना. ओके आतां हें जिल्लें की भितर जमनीन जाय तशें बांयक बीन सगळ्याक हें पाणी स्प्रेड जाता. ओके म्हणून शकता की रिस्टोर करता तुमी तशें. रिस्टोर ना हार्वेस्टिंग जाता. रिचार्ज करता. हे बैल का गाय. गाय पळयल्या तुमी. ह्यो गायी हो आमचो हेल्थी. हय हेल्थी गायो ह्यो बरी कुयदाद जाता. हेजे वरसून कळोन येता. हांकां जेवण बिवण आसा
ते वेवस्थीत तांकां सगळें मेळटा अशें दिसून येता. ते गोठ्याक पळय तुमी फॅन आसा तेंचो, जे रातच्या टायमार फॅन, दनपार जाली की एका उपरांत फॅन चालू, अशी म्हणजे सगळी वेवस्था वेवस्थीत आहा. समोर पळया कितलें सुंदर वातावरण आसा जंगलान. या ही गोशाळा पळया गोमंतक खरेंच गायींची बरी सेवा करता. अशें कामगारांक सगळ्यांक तेंच्यांनी दिल्ले आहा. 150 कामगार आहा. सगळे व्यवस्थित सगळ्या बाबतीत व्यवस्थित काम करता. डिफरंट म्हणजे आमची गावठीच ती, पण आम्ही तांकां वेगळी वेगळी बांधल्या. मस्त कलर पळया ह्या गायचो. येस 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 वेगळे वेगळे कलर दवरल्या. त्यांच्या शेणाचो जायतो उपयोग ते लोक करतात. झाडांक घालतात, माडांक घालतात, केळी. तेजे आनी अशें कितें कॉम्बिनेशन जे ही हे जे आसा न्हू, हे गोठे जे आसा पळय, हेच गोठे न्हू जाल्यार सगळे गोठे आमी अशे पद्दतीन जर केले जाल्यार गोरवां गायींक एका प्रकारचो सुगूण मेळटा. सुगूण मेळटा म्हणजे आयज आमी ज्या आतां ज्या जाग्याचेर आमी गेल्ले आसा, गोकुळ पणस वयर गेल्लो आसा, माड वयर गेल्या कारणान ही जी सावळी जी आसा ती ह्या शेल्टराक मेळटा. एक दुसरे आमी अशें कित्याक बांदलें, हेजेर आमी संशोधनाचें काम केलें. गायक आमी रस्त्यार सोडली दूध दिना म्हणून, म्हणून आमी हांगासर पळयलें ही गाय जी आसा ती दूदूय बरें दिता आनी तांकां रावपा खातीर ही वेवस्था जी आसा ती केली आमी. कारण ही संशोधनाचें काम आमी केलें. एक गाय कितलें शेण घालता, कितलें खाता, कितलें शेण घालता, कितलें पाणी पियेता, कितलें मुत्ता, आनी तें मुत्र जें आसा तें वखदा खातीर कशें बरें आसा, शेण बरें कशें आसा, हें सगळें जें कितें आसा पळय हो आमचो ल्हानसो युनिट आहा. हेका आमी गोकुळ नांव दवरलेलें आसा. आनी ह्या युनिटाच्या माध्यमांतून आमी आतां येयल्ल्या गेल्ल्या लोकांक सांगता की ही गायचो हो फायदो आसा, गायक रस्त्यार सोडू नाका म्हणून. आनी हें तांकां हाडून दाखयता हांगासर. शेण जें आसा तें शेणूय तेंच्या फुड्यांचे फुडोन उडोवपाची वेवस्था जी आहा ती आमी केल्ली आसा. ह्या गोठ्याचें शेण थंयसर थारयलें. आनी मूत्र जें आसा, हें मूत्र जें आसा हांगा पळयतले तुमी, मूत जें आसा, मुताचें पाणी जें आसा तें अशें बॅरलान वयता. म्हणून खंयसरूच हें जें आसा तें जमनीक आनी वेगवेगळें डिस्चार्ज जावपा खातीर आमी चान्स दिल्लो ना. अगोदर सांगल्या प्रमाणे पावसाचें पाणी जमनीक, मूत्र जें आसा तें कलेक्ट करून बॅरलाच्या माध्यमांतसून, आनी शेण जें आसा तें अशें. हें ते टायम जालो भरलें की काडून येलें हांगासर. हांगा होम घालपाक तेंच्यांनी काय बरें हें केलां पळय. शिवलिंग आसा हांगासर. वातावरण सामकें सुंदर. कितलें दनपारचें आतां 1 जाल्या, कितलें बरें दिसता पळय. हांगा नामस्मरण करपाक जाता. पळया बोर्ड मारलेलो आसा. पळया दूध लोक येवन दूदूय व्हरतात हांगासर. गोमूत्र, केश कांती सगळे तेंचे हे आसा बऱ्या भशेन. हे हांगासर आतां हांगा या तुमी. हेची मातशी म्हायती दिया हे कितें कितें अशें म्हणून. मॅडम हे शेणाचे तुमी बारीक बारीक कुडके पळयता. हे आमी हांगासर आमचे डेली हवन आसता. ह्या हवनाक वापरपा खातीर आमी हें सगळें केल्लें आसा. आनी तेच्याच बरोबर कोण आमचे दानदाते आसा तेंच्या खातीर ही भेट म्हणून जी आसा ती आमी दिता. सगळे शेणापासून तशीच ही हांगासर लाकडां आसा, शेणाची लाकडां बरी 1 फूट लांब जाता. ही लाकडां जी आसा ती मनीस जेन्ना मरता त्या मनशाच्या अंती विधी खातीर ही लाकडां जी आसा ती वापरली वयता. तशेंच आमी हांगासर आमच्या लेबर आसा त्या लेबरांक अन्न जें आसा शिजोवपाक लागून ही लाकडां जी आसा ती तयार करता. आनी अशें कोण भायरसून येता आमकां लाकडां दी म्हणून तांकां सांगता मागीर दिवपाच्या गोशाळे खातीर कितें दान करात म्हणून
आमी तशी विक्री खातीर अशा पद्दतीन हें आसा. हो जो हें आसा ब्लॉक आसा, हो ब्लॉक आसा तो तसोच स्मशाना खातीर नंबर 1. म्हणजे आमी जी आयज झाडां मारून मारून जी सगळीं कबार करता न्हू, त्या झाडांक वाचोवपाचें काम जें आसा ती गाय करता, गायचें शेण करता. आनी हे तेच्या खातीर हे ब्लॉक्स जे आसा ते बऱ्यापैकी काम करता. हे हांगासर आसा, हे हांगासर खत आसा. हें खत जें आसा आमी जें आतां सगळीं थंय पळयल्या तुमी झाडांची लागवड केल्ली आसा त्या झाडांक लावपा खातीर. मागीर आतां कोण आमचे दान दाते आसा ते हांगासर येता, जे कोण रोंपे लायता, मिरची लायता, तेंच्या खातीर हे दवरलेलें आसा. आनी कोण आमकां दान खंडपिठेन घालूनय बीन हें जें आसा हें घेवन वयता. एका म्हणटात दिसाक कितले अशे तुमचे सप्लाय जाता? सप्लायाचो विशय ना. तुमी अशे दुकान बिकान खंय घालूं ना? गव्हर्मेंटा कडेन तशें कितें? गव्हर्मेंट एक सरकारचो कायदो सांगता तुमी जर 12A अंडर जर रजिस्टर आसा जाल्यार तुमी विक्री करूंक शकना. अशें कशें? हो सरकार. पण खुबश्या लोकांक खबर आसना जेन्ना हे शेण अशें मेळटा, जावं धूप आसा कितें आसा, जाल्यार हे गायेचे जे हिंदू धर्माचे खरेंच हें आसा तांकां अशें दिसता की गायच्या शेणाचो इतलो सगळो तुमी उपयोग आमी कितें करता ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय. लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी कितें करता, हांगासर जो कोण दान दातो म्हणून येता तेका हें आमी दिता, केन्ना केन्ना ट्रकभर शेणूय दिता. तें दान दिलें तेका म्हणटा आमी हें कितें करूं, हें तुमी व्हरा. कारण ते घालता आसतना कमी घालिना आमकां खंडपेटीन सुद्दां बरेंच घालता कितें घालता आसतना. हे आतां आरत चालू आसा, सकाळचें हवन चालू आसता, तेज्या खातीर प्रामुख्यान ह्यो गोश्टी सगळ्याकून पयलीं आमकां लागता. जाल्यार ते डिस्टील करचें पडटा. भट्टी सोऱ्याची आसता पळय तशी भट्टी घालची पडटा. ते भट्टेनसून हें गोवर्क येता, हें गोवर्क हितूर वयता ह्या हितून. आनी पायन ऑयल म्हणून आसा, पायन ऑयल आनी हें घालून हें जें आसा तें कितें केलें वयता. आनी पाणी जें आसा तें सुद्दां एका फिल्टरूच जाय पडटा. आनी हेजी सेम हें गोवर्क तें पिवपाचें, हे दोनूय पिवपाच्यो. तें जमीन पिवपाचें. हें गायचें मूत्र जें आसा तें पेस्टिसायड म्हणून सुद्दां बऱ्यापैकी काम करता. कॅम्पाक हांगा भुरगीं बी येता हांगा आनी कितें कितें वस्तू कितें करपाचें शिकता, गोरवां वांगडा रावता. आणि कितें चिंतून तुमी गौशाळा स्टार्ट केली? आमी बेजिकली आमचे परमपूजनीय स्वामी रामदेवजी महाराज जे आसा तेंचे आमी योग शिक्षक आसात, तेंचे आमी शिष्य आसात. जेन्ना पयले फावटी हरिद्वाराक वचपाची संदी मेळ्ळी त्या सगळ्या तेंच्या व्याख्यानांत एक विशय आयकपाक मेळ्ळो की गौ माँ को बचाना है, देश को बचाना है. हे तेंचें जें घोशवाक्य आसलें तितलें एक आमी घेवन येयले. आनी गायची जी हत्या जाताली, स्लॉटरिंगान ज्यो गायी वयताल्यो तांकां वाचोवपा खातीर खूब आमी प्रयत्न करताले. खूब कश्ट जाताले मनाक. पुणून जे दिसा आमकां अमृत सिंग तुमी आयकलेलें आसतलें नांव, जे आमचे प्राणी मित्र आसा तेंच्या सहकार्यान तेंच्यांनी आमकां पयली धाड घालपाक गेली चोडणा हांगासर. आनी थंयसून गोमातेची सेवा करपाचे जे व्रत आसले ते आमचे हळू हळू सक्सेसा कडेन वचपाक लागले. ही गोशाळा जी आसा ती 2015 आमी सुरवात केली. उद्देश एकूच आसलो की गोरवाची हत्या जी आसा ती बंद जावपाक जाय. रस्त्यार गोरवांक एक्सिडंट जाता आनी एक्सिडंटा बरोबर गोरूय मरता आनी एक्सिडंटवालोय मरता. ही जी व्यथा जी आसा ती पळोवपाक जायना जाली. म्हणून आमी पतंजली परिवाराचे सगळे योग शिक्षक एकत्र येयले आनी ही गोशाळा जी आसा ही स्थापन करपाचें ठरयलें. ही गोशाळेची स्थापना 2015 आमी केली आनी सुरवात 2 गायी पासून केली. दोनूय गायी ज्यो आसल्यो ते इंजर्ड आसले. एकेचो दोगांचे पांये जे आसले ते कुसलेले आसले. हांगरसून हे गोशाळेची सुरवात जाली परमपूजनीय स्वामीजी महाराज यांच्या आशिर्वादान. तुम्ही 2 गोरवांची सुरवात आता पर्यंत कितके गोरवां आसात सद्याक? 2 गायी पासून सुरवात जाली. गोशाळा आयज 6000 गायी पर्यंत 6000 गायींची मजल जी आसा ती आयज पर्यंत आमी मारलेली आसा. ही गोशाळा चलयता आसतना खूब कश्ट जे आसा ते आमकां पयले करचे पडले, सोंसचे पडले. आमी प्रत्येक लोकांच्या दारान वचोन गायचे खावपाक जें आयज फाल्यां जाय आसलें पळय तें आयज आमी एकत्र करपाचें काम करताले. आनी हें काम बरें चल्लां तें पळोवन खंय तरी सरकाराकूय दिसली की एक स्कीम हाडपाची आनी त्या स्किमीच्या माध्यमांतसून रस्त्या वयली गोरवां जी आसा ती उखलून व्हरपाची. स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम सरकारान केली
आणि आमचे कडेन हांगासर तेंचे रिप्रेझेंटेटिव्ह येयले आनी तुमी ही गोशाळा जी आसा ती गोशाळा तुमी मातशे व्हडल्या मोठ्या प्रमाणात करात आनी रस्त्या वयलीं जी गोरवां आसा ती तुमी उखलून हाडात आनी तेंची हांगासर सेवा करा म्हणून. पण तुमची गायीच अशी ना, बैलूय बी तुमचे कडेन आसा? तेका आमी गोवंश असो म्हटलो वयता. गाय आसा, बैल आसा, वासरू आसा. आनी हेज्या बरोबर कॅटल स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम म्हटल्या कारणान आमकां सगळीं जनावरां जीं आसा पळय ती सगळीं जनावरां उखलची पडलीं. पुणून ती जनावरां जीं आसा भितर जर्सी आहा जिका आमी गाय म्हणिना, आनी म्हशी आनी रेडे आसा. तुमचे कडेन म्हशी बी? हय, गायक आमी देवाच्या जाग्याचेर पळयता, गोमातेच्या जाग्याचेर पळयता, बैलाक आमी नंदीच्या जाग्याचेर पळयता. आनी ती जी आसा तोय बीन एक जीव आसा म्हणून तेंकाय बीन वाचोवपाचें काम जें आसा तें आमच्या हातीन जाता. ती आमी वेगळी दवरलेली आसा, ह्या गायी मदीं आनी बैला मदीं दवरलेली ना. ते बीन तुमी पळोवपाक शकता, ते बीन तुमकां हांव सगळें दाखोवंक. तुमी सगळे हॅपी आसा? तुमी हे सगळे आमी हें काम करता आसतना खूब आमकां आनंद जाल्लो आसा, कारण जी विश्वाची जननी आसा, विश्वाची आई आसा, तिची सेवा करपाची संदी जी आसा तिणे आमकां दिल्ल्या कारणान आमकां खूब आनंद जो आसा तो. सरकारा कडून आनी कितें अपेक्षा आहा तुमची? सरकारा कडसून सरकार सद्याचे स्थितीन जी कितें मदत करता ती आमच्या खातीर खूब आसा. मनशाची अपेक्षा जी आसा ती पूर्ण जावूंच शकना, म्हणून तरी सुद्दां तो सरकार जें कितें दिता, पयलीं आमकां 75 रुपया दिताले, ते आतां 150 रुपया केल्ले आसा. हेज्या एका गायी फाटल्यान एका दिसाक एका गायी फाटल्यान 150 रुपया केल्ले आसा. पुणून भितर गायचें खाण आसा, गायचें मेडिसीन आसा, डॉक्टर आसा आनी लेबर आसा. 4 कॉम्पोनंट जे आसा ते 150 रुपयान आसा. आयज लेबर जो आसा, लेबराची हे जो आसा तो 800 रुपया, 1000 रुपया, 500 रुपया अशी लेबराची. आमी पळयल्यार तुमी लेबरांक रावपाक बिवपाक हांगाच घरां दिल्ली आसा. कितले लेबर आसा तुमचे? आमचे सगळे 150 वयर लेबर आसा हांगासर, आनी सगळ्यांची रावपाची वेवस्था जी आसा ती गोशाळांत करता. आनी लेबर बी आमचे जे आसा ते खूश आसा. खंयच्याय टायमाक जर भायर सरोन वयचें पडलें जाल्यार केन्नाच ना अशें ते म्हणिना. बरें काम करता लेबर लोक. ते गोंयचे आसा लेबर काय भायर आउटसायडर बी अशे आसा? 1-2 शाळा चलयता त्यो आमचे गोंयचे लेबर चलयता, आनी मोठ्या प्रमाणान जे आसा ते आमचे इतर राज्यांसून लोक आसा. भितर छत्तीसगड आनी झारखंड ह्या स्टेटींचे जास्त लोक आसा. तेज्या फाटोफाट तांकां गायची चड महाराष्ट्र आनी गोंयच्या लोकांक आतां इल्ले इल्ले गायचें महत्व जें आसा तें कळपाक लागलेलें आसा. गोठ्यांनी बीन आतां आमचे गोंयचे लोक काम करपाक लागलेले आसा. आमचे मुख्यमंत्री हांगासर भेट दिल्ली, तेंच्यांनी होच प्रश्न केलो तुमी केलो तो की लेबर कितले आसा. लेबर म्हटल्यार अमके आसा, पूण भितरले आमचे गोंयचे कितले आसा. ते गोंयचे लेबर आमचे कडेन कमी आसा, कारण लोक येवपाक सोदिना. कितें पेमेंट दिता दिसाक तुमी? दिसाक आमी आमचो 1200 मॅक्झिमम पेमेंट आसा लेबरांक. समज गोंयच्या भुरग्यांक कोणाक अशें गायचे म्हणजे गोमातेचे सेवा करची आसा आनी हांगा रावपाचें ते लोक येयले जाल्यार तुमी तांकां आमी खूब वेलकम करतले, मनापासून करतले, मनापासून तेंचे आमी स्वागत. खुबशे लोक अशे आसा जांकां गाय मातेचें काम करपाचें, नंदीचें काम. अवश्य हांगासर येवचे. आमी तांकां गोमातेची सेवेचो मोको जो आहा तो दितले. पूण आमची 2 कंडिशनां आहा. हांगासर एक कोणें फोटींग उलोवपाक जायना आनी दुसरो सोरो पिवन हांगासर काम करपाक जायना. आमी पयलें कोरोना टायमार न्ही ज्यांच्या दारांनी गोरवां आसा पळय तांकां कितेंच खरें म्हणून जाल्यार कोरोनाचो मार लागूंक ना. कित्याक गोमूत्र, शेण हे जे आसा पळय न्हू हेतून आयुर्वेदीक सगळें आसल्या कारणान तांकां कोरोनाक तो मात केला त्या लोकांनी. जशें म्हणजे तेंचें शेण आसा तेंच वखद कशें जालें, मूत आसा तेज्या वासावरच तो रोग बरो जालो. अशें आमकां खूब कडेन आमी पळयलें गांवान बिवान की अशी आमकां दिसलें की धनगर लोक आसा म्हणजे जंगलान जे रावपी बोकड्यो बिकड्यो पोसता त्या लोकांक सुद्दां खुबसो कोरोना वेळार कांयच इफेक्ट जावंक ना. जे शहरान रावताले तांकां चड इफेक्ट जाले. तुमकां हितून कितें म्हणपाचें? ही सत्य घटना आसा. म्हाजे कडेन हांगासर 100 त्या टायमाक 100 लेबर आसले. म्हाज्या एकाय लेबराक कोरोना लागना. गुड. आमी हांगासर आसले, आमकांय बीन कोरोनाचो वास जो आसा तो लागूंक ना. पुणून तिजें शेण आनी मुत्र ही दोनूय जी आसा ती औषधी आसा. हांव तेज्या पेक्षा फुडें वचून सांगूंक शकता, शेण आनी मुत्रच न्हू जाल्यार आध्यात्मीक दृश्ट्या जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार जी गाय आसा जिच्या पोटान 33 कोटी देव आसा सांगलेले आसा ते सत्य आसा. आनी त्या काळान ते आमी अनुभवल्ले आसा. आनी जिते जागते उदाहरण आमी आसा. उदाहरण तुमकां सांगता, कदाचित व्हिडिओ मातसो व्हडलो जातो तुमी मागीर करा. उदाहरण तुमकां सांगता, आमचे कडेन
त्या टायमाक फाल्यां खाण घालपाक जाय आसलें पळय तें आयज आमी लागीं करताले आनी अचानक सगळ्यो राज्याच्यो सीमा ज्यो आसा त्यो बंद जाल्यो, भायरसून येणारें सामान बंद जालें, भायरसून येणारे लोक बंद जाले, शेजारी शेजाऱ्या कडेन वचनासलो, कोणूच कोणा कडेन वचनासलो आनी मागीर तसो एक प्रसंग येयलो, मोठो प्रसंग येयलो, हांव शेअर करूंक सोदतां. कारण जे चुकीच्यो गोश्टी समोर हाडटा तांकां हें कळपा खातीर की पयल्या दिसा म्हाजे कडेन गायक खावपाक कांयच ना, दुसऱ्या दिसा म्हाजे कडेन खावपाक कांयच ना, तिसऱ्या दिसा म्हाजे कडेन खावपाक कांयच ना. पयल्या दिसा हांवें गायक म्हाज्या सोडून घातली, कितें तरी खातली आनी येतली म्हूण तांकां जाग्यार खावपाची संवय जाल्ली, भायर सरोंक सोदिना. दुसरो दीस उजाडलो, नाचता नाचता आनी येता, दुसरो दीस उजाडलो, हळू हळू मातसो तेंच्यांनी अंबरडो फोडपाक सुरू केली, परत भायर घातली, परत सांज पासून भितर येयली. आमी 3 दीस जेवंक ना. तिसरो दीस उजाडलो तेन्ना हो सगळो परिसर जो आसा न्हू गोमातेच्या त्या अंबरड्यान सगळो पवित्र जावन गेलो. आनी तिसरो दीस उजाडलो तेन्ना विचार वेगळे वेगळे तकलेन येयले की आतां कशी पोसतली, कशी पोसपाची, हांकां सोडून घालपाचो. पक्को निर्णय केलो आयज सोडून घालपाचो म्हणून. तरी सुद्दां दुसरे मनान खंय तरी सांगलें तुजो जो अहंकार जो आसा तो खंय तरी मातसो देगेक पडटा जाल्यार पळय, गोमाता तुजें आयकतलें म्हणून. आनी हांव सांजचो 7 रडत वयर गेलो, गोठ्यान गेलो आनी साश्टांग नमस्कार घातले, नाक घातलें तिच्या पांया कडेन आनी तिका सांगलें आयज पासून पयलीं आमी म्हटलें सगळे जाण आहा म्हणटकूच ट्रस्ट हो आमचो, आमकां अशें दिसतालें की आमी तुका पोसता म्हणून, आमी तुका हाडल्या म्हणून, शेड बांदल्या आमी तुका बांदून दिल्या, खाण हाडून घातलां आमी तुका हाडून घातलां, पुणून आयज म्हाजे दोळे उगडलेले आसा, म्हाका अशें दिसता की आमी तुका पोशिना, तूं आमकां पोसपा खातीर हांगासर येयल्ली आसा. आनी हें सत्य जर आसा, आमकां त्रास दिवपाचें जर ना आनी हें फाटलें जें पुराणान कितें सांगलेलें आहा तें सत्य जर आसा न्हू जाल्यार फाल्यांच्यान आमकां कसल्याच प्रकारची आनी यातना जी आसा ती भोगपाक पडोंक जायना. म्हाका दिसता फाल्यां पासून सगळी जबाबदारी जी आसा ती तुमी घेतलेली आसा आनी तुमी घेतली आनी आमकां फक्त जो कितें सेवेचो मोको जो आहा तितलीच दवरतली, आमकां आनी कसल्याच प्रकारचें टेंशन दिवचें ना. हें जेन्ना सांगून येयलो आनी वचून परत रडत येयलो हांगासर घरा कडेन, बायल आमी रडटा हें मारून येता, कित्याक तें कांय कळना. मागीर सकाळच्या 3:30 एक फोन येयलो आनी त्या फोनाचेर एक मनीस म्हाका सांगता चल फाटल्यान 3:30 फाटल्यान 2 गाडयो उब्यो केल्ल्यो आसा चाऱ्याच्यो हाडून. हांव कसो धांवात गेलो, पिसो कसो कांय पळोवंक ना कोणें फोन केला कितें केला तो, वयर धांवात गेलो आनी पळयत जाल्यार खरेंच 2 गाडयो उब्यो आसा. परत तसो धांवात येयलो पडात मारात, कितें पळोवपा खातीर तो फोन कोणें केल्लो तो पळोवपा खातीर, जाल्यार फोन जो आसा तो स्विच ऑफ आसलो. परत धांवात गेलो, लेबरांक उठयलें आनी तांकां खाण घातलें आनी हांव 16 दीस पर्यंत हांवें फोन ट्राय केलो त्या मनशाक, जाल्यार फोन ताजो म्हाका स्विच ऑफूच मेळ्ळो. 17व्या दिसा अचानक फोन हांवें केलो तेन्ना फोन लागलो. लागल्या बरोबर हांवें ताका म्हटलें तुमी म्हटलें जो माल धाडलो, चारो जो धाडलो तो धाडल्यात आनी तुमी तुमचो फोन बंद केलो, म्हाका तुमकां फक्त धन्यवाद म्हणपाचें आसलें. त्या उतराक ताणें म्हटलें तूं कोण आपणाक धन्यवाद म्हणपी? 3 दिसां पयलीं आपणाक आदेश जाल्लो की हांगासर ह्यो गोशाळे खातीर चारो धाडपाक, आनी त्या दिसांसून तिणें आपल्या खातीर कांयच कमी करूंक ना. शेडी वाटेनच्यो शेडी कोण ना कोण येवन हांगासर मदत करता. खाण जर आयज पासून बंद कमी नाच, सगळ्या प्रकारचें खाण, मनीस कमी ना आनी तिका लागणारो फाल्यां म्हाका जर कितें पयशे जाय जाल्यार तो पयसोय कमी ना. ही सगळी वेवस्था जी आसा गोमाता करता आनी गोमाता जी सर्व काही आसा, गोवंश हो सगळें काय आसा हें त्या हितूरसून तुमी जो एक उदाहरण दिलें त्या हेका तुमकां जोडून हो एग्जाम्पल दिलो. ही गोमाता आसा म्हणून म्हाजे गोमातेक कसल्याच प्रकारचे त्रास जावचे न्हू म्हणून आमी रात्रंदिवस काम करता. आनी इतलें काम करता आसतना कोण तरी येता, एक व्हिडिओ काडटा आनी गोरवांक खावच्या टायमाक भायर दवरलेलीं वरा खातीर, मागीर त्या मनशान पळयलें बीन ती गोरवां भितर गेलीं, ती त्याच टायमान गेली, वयच्या पयलीं गोरवां भितर येवपाक लागलीं खाणाचें. पुणून जो व्हिडिओ जो तेणें जो कितें पब्लीश केलो न्हू तें आमचें कांय वायट करपा खातीर करूंक ना, पूण जी गोमाता आमची सेवा करता, ज्या सेवेकारांक त्रास जाता, गोमातेक दिसता ती सेवेकारांक त्रास जाता, तें जावचें न्हू म्हणून हांव जेणे कोणें तो व्हिडिओ घातला तेजे कडेन आजुनूय मागता तेणें एक तरी त्याच व्हिडिओचेर ह्या आपणें कितें घातलां तें चुकीचें घातलें
चुकलें आपलें तें आपणाकूय गोमातेन माफ करची अशें तेणेन ते गोमाते कडेन मागचें म्हणून हांव तेकाय विनंती करता. तुमकां अवॉर्ड जायते मेळिल्ले आसा तेन्ना तुमी सांगूंक शकता की कितें ही गोशाळा जी आसा ही गोशाळेचो सन्मान जो आसा तो अनेक संस्थांनी सेंट्रल गव्हर्मेंट गोवा गव्हर्मेंटान केल्लो आसा. तितूर पयलो मोठो अवॉर्ड जो आसा तो भारत देशाच्या स्वातंत्र्याची 75व्या वर्सा ह्या गोशाळेचो सन्मान जो आसा तो दिल्लीक हांगासर केलो गेलो. त्याच्या नंतर ही गोशाळा जी आसा ती श्वेत कपिला गाय जी आसा ती प्रिजर्व करपी पहिली गोशाळा आणि गोशाळेचो गायचो सांबाळ करपी पहिली गोशाळा म्हणून पयलो क्रमांक जो आसा तो दिल्ली हांगासर ही गोशाळेक प्राप्त जालो. तिसरे जे आसा जे अनेक समस्या फेस करच्यो पडटाल्यो गोशाळा चलयता आसतना तेंचेर सगळ्यांचेर मात केली, इनोव्हेटिव्ह काम केलें आणि त्या इनोव्हेटिव्ह काम जे केलें त्या कामाचो बीन सन्मान जो आसा तो दिल्ली हांगासर आमच्या भारत सरकारान केलो गेलो. त्याच्या नंतर गोवा बायोडायवर्सिटी जी आसा तेंच्यांनी बीन आमची गाय आमकां दिली श्वेत कपिला म्हणून तेंच्यांनी बीन हे गोशाळेचो सन्मान जो आसा तो केलो गेलो. संकल्प से सिद्धी हो एक सरकाराचो कार्यक्रमाच्या माध्यमांतून सरकारान एक कार्यक्रम घडोवन हाडलो. तितूरूय बीन गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री यांच्या हस्ते तेंच्यांनी बीन सत्कार जो आसा तो केलो गेलो. मये गांवांत ही गोशाळा जाली म्हणून मये गांवचें नांव जें आसा तें सहजूच गोमातेन वयर हाडलें म्हणून तेंच्यांनी मयरत्न पुरस्कार म्हणून जो आसा तोय बीन पुरस्कार हेच गोशाळेक दिलो गेलो. अशे गोंयच्यो नामवंत संस्था खाजगी संस्था अशे शेकड्यांनी पुरस्कार जे आसा ते ह्या गोशाळेक समाजाच्या सगळ्या थरांतल्या लोकांनी दिल्ले आसा आणि भितर तुमी बीन आयज हांगासर येयल्ले आसा आणि ही गोशाळा जी आसा ती मोठी करपा खातीर आणि ही गोशाळेचे कार्य जे आसा ते पारदर्शिताच्या माध्यमातून एक निव्वळ आणि स्वच्छ मनानसून ही गोशाळा तुम्ही बीन आयज व्हडली करपाक येयल्ली आसा म्हणून तुमचे बीन धन्यवाद. तुम्ही आता एक लास्ट संदेश लोकांक लागून दितात की जी गोरवां प्लास्टीक बिस्टीक खाता लोकांक कितें सांगूंक सोदतात तुमी? हांव हो शेवटचो संदेश दिता आसतना सांगूंक सोदता की प्लास्टीक जें आसा ते तुमच्या जिवनांत तुमी कमीच कमी त्या प्लास्टिकाचो वापर करप. प्लास्टीक हांव तुमकां वापरूं नाका म्हणून सांगचो ना पूण जें तुमी प्लास्टीक वापरलेलें आसतलें त्या प्लास्टीक बॅगान तुमी रावल्लें अन्न, भाजीपालो, चिकन, मटणाची कुडके, चिकनाची हाडां, स्क्रू ड्रायव्हर, बायंडींग वायर त्या प्लास्टिकान घालून उडोवं नाकात. कारण आमी हांगासर पळयलें की ऑपरेशन केलें, गाय बसली, ऑपरेशन केलें आणि पयलें आमी ऑपरेशन केलें ते गायच्या पोटांसून आमी 35 किलो प्लास्टीक काडलें. दुसरे गायचें ऑपरेशन केलें ते गायच्या पोटांसून आमी 55 किलो प्लास्टीक काडलें. तिसरे गायच्या आमी ऑपरेशन केलें ते गायच्या पोटांसून आमी 61 किलो प्लास्टीक काडलें आणि चौथे गायचे प्लास्टीक ऑपरेशन केलें आमी ते गायच्या पोटांसून आमी 75 किलो प्लास्टीक केलें आणि ते शेवटचें ऑपरेशन ठरयलें. कारण त्या गायच्या पोटान प्लास्टिका बरोबर बायंडींग वायर, स्क्रू ड्रायव्हर, काचो, मागीर चिकनाची हाडां, मटणाची हाडां जीं आसा पळय ती आमच्या डॉक्टरांनी जेन्ना ऑपरेशन केलें तेन्ना ते सगळे भायर काडले. आणि आमचे कलंगूट मतदारसंघाचे आमदार मायकल लोबो यांच्यांनी एक स्टेटमेंट केलो आमच्यो कलंगूटच्यो कांदोळीच्यो गायी ज्यो आनी आसा न्हू ते सगळे चिकन आनी मटन खाता म्हणून. तेन्ना आमच्या हिंदू लोकांनी खूब मोठो बोबाळ केलो. पूण हांव हिंदू लोकांक सांगूंक सोदता खरें तुमीच कल्प्रीट आसात.
तुमकां जर गाय जर आमची माता अशी दिसता न्हू जाल्यार हे कृत्य करपी हिंदूय आणि इतर समाजाचे लोकूय आसा. म्हणून तुम्ही पयलीं प्लास्टिकान हे चिकनाची आणि हाडाची मटणाची हे घालून उडोवपाची बंद करात आणि त्याच्या नंतरूच जो कोण स्टेटमेंट करता तेजेर आरोप करात. कारण हे प्रत्यक्ष तेंच्यांनी पळयलें दोळ्यांनी आणि आम्ही पळयलें आणि म्हणून सांगलें गेलें. आणि म्हणजे रस्त्यावरसून गोरवां हाडटा त्यांच्या पोटान हे प्लास्टिक आसताच सगळें आसा. जे तुम्ही प्लास्टिक पिशवेन घालून उडयता तितलें तेंच्या खाता खाता प्लास्टिक वयतात तेंच्यो जरा वायट दिसता हे असले सगळे घडटा. बरें, देव बरें करूं तुमकां. आमचे तुमचे हे सगळे लोकांनी आयकल्या पुरो आणि बरें तुमच्या गोमंतक गोशाळेक मान आनी एक मान मेळ्या पुरो आणि हो आमचो गोंयचो अभिमान हे अशेंच टिकून उरल्या पुरो. तारी म्हण अशें म्हणटात की इंडिया भितून भारतान आमच्या नंबर 1 ह्या गोशाळेक प्रायज मेळिल्लें आसा आणि भारतान ही एकूच अशी आसा जेणे 6,000 7,000 जायत येयले आतां तेंचे इतली गोरवां आसा आणि ती बरे भशेन दवरलेली आसा तेणी. तुमकां खरें सांगासन येवन तुमकां समाधान दिसतलें कित्याक आमी नंबर 1 आमच्या मया गांवान शिकेरी ह्या गांवान हे आसा आणि हांगासर एक समाधानाचें कशें की भारतांत नंबर 1 म्हणजे हो अभिमानाची गजाल आणि हे गोंयान आसा म्हणून. हां चल. तुम्ही गोमंतक गो सेवा महासंघ हांगा आयसर सो कितें सांगू सोदता तुमी लोकांक? आतां आमी तुमकां सगळो व्हिडिओ दाखयला पळय. हांगासर भोंवन आमी गोरवांचो जेंकां दोळे ना ती दाखयली गोरवांक हांगा कशा रितीने दवरल्या. तांकां फॅनाची वेवस्था, तांकां उदकाची वेवस्था, तांकां खाण पळय आसा, तांकां जे खावपाक तांकां दिता ते कशें पौश्टीक आसा हे सगळें तुमकां आमी दाखयल्या. आमी हांगासर येयले, आमकां बरें दिसलें हांगासर येवन आणि तुमकां खबर आसा तारी हांगासर 15 पासून हांगासर ह्या गोशाळेची सेवा करता. हांगा तशेंच नंदी तशें गोमाता सगळी आसा. तेंचें म्हणणें आसा की गोमाता तेंचेच अशें म्हणून आमच्या हिंदू धर्मान तुमकां खबर आसा 33 कोटी देव आमच्या गायच्या पोटान आसा अशें आमी म्हणटा. आनी गायची सेवा करप हेच 33 कोटी देवाची सेवा करप अशें आसता. पण तुमकां खबर आसा खुबश्या लोकांक आमी पळयल्या की गोरवां म्हणजे आतां अशींच रस्त्यार मारल्या, उडयल्या, सोडल्या, तांकां लागून गेले जाल्यार सुद्दां कोण परवा करिना. आनी अशा गोरवांक हे लोक हाडटात हांगा तेंची सेवा करतात आणि त्या गोरवांच्या म्हणजे शेणा पासून त्यांच्या गोमुत्रा पासून जायती वेवस्था म्हणजे जायते प्रोडक्ट करतात. आणि हांगासर खरें म्हणलें जाल्यार म्हाका आतां सकाळच्यान हांव हांगासर आसा खूब बरें दिसलां. तेंचें कार्य पळोवन मनाक समाधान जालां. हांगा खरेंच भुरगीं आतां आमी पळयलें थंय भुरगीं सुद्दां येयल्लीं आसा. 1-2 दिसाक लागून अशें बेश्टे स्टे करपाक येयल्या. हांगा येवप आनी हांगा रावप सुद्दां म्हटल्यार एक आरोग्याक खंय तरी बरें दिसता अशें दिसता. कोरोना वेळार सुद्दां तेंचें म्हणणें आसा की हांगा कोरोना म्हणटा तो कोण तांकां खबरूच ना. कोण कोरोना म्हणून तांकां खबर ना. तेंचे हांगा एकटेक सुद्दां तेंचे वर्कर आसा, 150 वर्कर आसा, तांकां जावं तेंची फॅमिली हांगा आसा. तांकां कोणाक कोरोनाचो कांय मार लागूंक ना. हेका कारण आसा. हेजें कारण आसा आमचें गोमुत्र, गायचें शेण. ह्याका लागूनच हांगासर तेंच्या हितून जी शक्ती जी आसा गोमुत्रान आनी त्या शेणान ती शक्ती हांगासर दाखोवन दिल्ली आसा आनी समाधान दिसता. हांगा सरकाराचे आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा की तेंच्यो कितें तरी प्रोडक्ट ते लोक करता जाल्यार तांकां हेल्प करपाचो. कित्याक 6,000 1-2 गोरू दवरपाक तांकां तेंच्यांनी 2 गोरवां पासून चालू केल्ले. 1-2 गोरू दवरपाक न्ही खूब लोकांक त्रास जाता कित्याक तांकां चारो मेळना. सगळे कडेन दोंगर जंगल कापलेले आसा आनी ताका लागून त्या गोरवांक कांय मेळना. लोक गोरवां प्लास्टीक बिस्टीक खाता. अशें सगळें जावचें न्हू. आनी तेंच्यांनी खरेंच ती गायची सेवा करून दाखयल्ली आसा की गाय ही श्रेश्ठ आसा. आनी आमच्या हिंदू धर्माक ताका आमी खरेंच 33 कोटी देवीचे पोटान तेंचे देव आसा अशें म्हणून. आनी एक दिसता की लोकांनी नाका जाल्ली कितें तरी भायल्यांनी एक शेण गोरवांक अशें सोडलेल्या कडेन पावसान मातशें शेणान खूब घाण जाली म्हणजे पावसान शेण काडटलो तरी कशें. आनी हरशीं गोरवां शेणान बसतात. तांकां शेणान बसलें म्हणून कांय दिसना. आमी सुद्दां शेणान भोंवता. जेंच्या घरान गोरवां आसा तांकां तें कांय दिसना. पण त्या शेणाचो खंय तरी गैरवापर कोणी तरी केलो अशें म्हणून सांगता. करचें न्हू. बरे भशेन गोरवांक सगळ्या गोरवांक आमी पळयल्लें आसा हांगा
पुरेपूर तुमकां सांगता सकाळी आमी 9 वाजल्या पासून आतां 4 जाल्ली आसा आमी सबंद तेंच्या अजुनूय तुमकां सांगता जेंच्यो अश्यो जायत्यो गजाली आसा जे आमकां पळोवंक ना आमी हांगा एका दिसांनी म्हाज्या वांगडा विशाल रिपोर्टर आसा तो म्हाका सरळ सांगता मॅडम हे एका दिसान जावपाचें ना एका 1-2-3 दीस तरी जाय हे सगळे भोंवून तूं लोकांक दाखयतली जाल्यार आनी खरेंच तुमी हांगा भेट दिवची तांकां कितें तरी दान म्हणजे गायचे हे करता म्हणून तांकां कितें दानूय दिवचें हे कार्य सगळ्यान व्हडलें श्रेश्ठ कार्य आसा आनी आमच्या हिंदू धर्माक हेजे असलें कार्य आनी कांय ना हांव खरें म्हणल्यार तारीचें मना पासून अभिनंदन करता की तेणें येदें व्हडलें कार्य करून हे जे आमच्या आज जळामळा खंय एक्सिडेंटान पडलेली जावं कोणें सोडलेली गोरवां तो पळय मनाच्यान ताका अशें दिसता की ही तेजी भुरगीं आनी अशा रितीन तो सेवा करता आनी सगळ्यांक वचून सेवा करून घेता आनी सगळे लोक काम मना पासून करतात हांगा आनी समाधान दिसता देव बरें करूं तुमी हांगासर भेट दिवची गोमाताक पळोवपाक आनी सगळे कशे 6,000 हेंच्यांनी गायी नंदी सगळे दवरलेले आसा हे पळोवनूच तुमकां खरें म्हणल्यार समाधान दिसता इस्कॉलाच्या भुरग्यांनी बी हांगा 2 दीस येवन स्टे करचे पळोवचे तांकां भुरग्यांक सगळी म्हायती दिवची कारण आज आमच्या धर्माचो न्ही नाका जाल्लो उपयोग चड जाता अशी आमच्या भुरग्यांक मोबायलाच्या वाटेन हें दवरिनासतना अशी सगळी म्हायती बी दिवप चड गरजेचें आसा देव बरें करूं तुमकां आनी परत एकदां हांव तांकां म्हणजे गोमंतक गो तांकां मनासून सगळ्या लोकांक तेंचे जितले स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक हांव मनासून तांकां धन्यवाद